एक वर्ता संतोषाचो दिवस आमच्या फालक्या छापलांत मरयेची अमकार मरेचो ग्रोटो आमी स्थापीत केला आनी हेच्या उपतानाच्या वेळार हांगा जमल्या तुमकां सर्वांक पयल्या सुवातेर हांव स्वागत करता. आतां अमकार मरयेक आमच्या छापलांत आमी जागो करून दिता आनी तशेंच आमच्या जिवितांत आमच्या छापलांत विशेष जावन आमी जागो करून दिवया, आमच्या जिवितांत आनी आमच्या कुटुंबांत जागो करून दिवया आनी हाचो संकेत जावन आमच्या छापलाचे सर कमिटीचे सांगाता मेळोवन ही इमाज ह्या गोठ्यान दवरतले आनी आमी सांगाता आमचो एकवट दाखोवया. कमिटीचे सांग्यान मुखार येवचे. उक्तवण करतले हांव आपयता मनीस अँड्रारांना आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक तांणी मुखार येवचे आनी ह्या ग्रोट्याचे उक्तवणाचे कार्य तुमी चलोवन वचचें. एक जल्माल्ले आमच्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसो. भोवमोगाच्या भाव बहिणीनो भगवान ओंकार मरियेच्या या गोठ्याक आज सगळ्या संवसारार लोर्द मायाचे फेस्त आमी आचरण करना. सुमार 150 आनी 2 वर्सां आदी 1850 आनी 8 इस्वेंत 1858 इस्वेंत लोड म्हणल्या गांवांत डिस्ट्रिक्ट पडोल्ल्या या वर्सच्या दिसा आमी हांगासर मरियेच्या ह्या इमाजीचेर आशिर्वचन आनी ग्रोटो बेंजार करूंक सांगाता एकठांय जाल्या. भगवान ओंकार मरियेक क्रिस्त आनी पवित्र सभे कडेन कसलो आनी कितलो लागशिल्लो संबंद आसा म्हणून ही इमाज आमकां दाखोवन दिता. भगवंत मरी दिसता त्या क्रिस्ताची आवय, तो मान दिसत्या देवाचो रूपकार, तीच पवित्र सभेची इमाज स्वरूप आनी नमुनो. ही इमाज कित्याक पवित्र सभा पूण कितें जावंक सोदता तें संपूर्णायन मरिये सवे संतोशान ती नियाळटा. ती जावन आसा पवित्र सभेचें स्वरूप, कित्याक क्रिस्ता सवे संपूर्ण एकवट जोडचे पसत मरिये थंय वाट आनी शिस्त वळखून घेता. ती जावन आसा नमुनो, कित्याक मरिये मारिफात आपलो गौडीक वावर करूंक क्रिस्ताची पतीन पवित्र सभा प्रयत्न करता. देखून ह्या पवित्र रितींत आमी ध्यानी मनी आनी भक्तीन उर्बेन वांटो घेवंक आमी प्रयत्न करया. चालुकान बरयल्ल्या शुभ वर्तमानांतली थोडी उतरां आमी आतां. व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, एलिझाबेथ व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे खुशीचें फळ हो. म्हज्या सोम्याचे मातेन म्हजे बेटे घेवचे हें भाग खंय तावून म्हाका फावो जालें. तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानार पडटस म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणा कळीत केल्ल्यो संगती घडून येतल्यो म्हूण सतमानली तूं कितली भागी. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची व्हडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकातय संतोशान उठता. कित्याक आपल्या किरकोळ चारणदासीचेर ताणें दयाळ दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर संतती म्हाका सदैव म्हूण पासारतल्यो.
कित्याक सत्यवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यान बगेवून ताचे नांव आपणा बियेतल्यांचेर संतती तावन संतते पर्यंत तो काकोळ दाखयता. देवाचें उतर हें